हॅलो वासंती, म्हाका एक सांग, तुगेलो बाबा मुगो बार्राच्या भायर तकली जमनीन कित्याक मारतालो गो? खंय आयज गेल्लो एशेंब्लीन? कितें आयकलें तर? कला अकादमीचें उत्तर आयकलें कळना. आगो ती खूब जाणांक कळना. आनी कितें तर तें कितें आसा मुगो, एकदां मंत्री बिंत्री जालो की ना, आंगार येयलें की ना, मागीर व्हडले व्हडले साहित्यीक मुगो भाशणां करप, व्हडले व्हडले शब्द अगडबंब सामके, म्हणजे कोणाक कळना पळय जड जड शब्द वापरप, ते लागो न लागो. बरी एक सणसणीत कविता म्हणप, आमी हे जावन गेले आनी आमी करून गेले बी अशें भाशण म्हटलें की ना तावा तावान ना हांव असो करतलो आसलो तुमी हें आनी अशें म्हटलें की ना, मागीर लोकांकूय दिसता हो कितें तरी उलयला म्हणून कळ्ळें, पूण लोकांक कळना. हय, तुगेल्या बाबा सारक्या मनशाक कळत ना न्हू तें. आयडिया ती आंगार येयलें की तशें. हय, आमगेल्या पात्रांवाक पळोवना तुवें? शेताचे जर प्रश्न विचारले न्हू, तो बिल्डिंगाच्यो गजाली सांगता. हे कितें जालें भलतेंच सांगप गो, गुगली मारप, ताका गुगली मारप म्हणटा. आनी हो मारता तो यॉर्कर पाटाक करून. हय, म्हणून बाबाक कितें सांग जाणा, ताका सोंपे पद्दतीन जर कळोंक जाय, ताका सांग म्हाका मेळ म्हणून, कळ्ळें? हांव ताका 6 तारखेक आपय ताका. 6 तारखेक हांगा यो मुगो, 6 ऑगस्टा रवींद्र भवन मडगांवां. कितें नाटक आहा न्हू गो, गांव जाला जाणटो. हय, 6th रिपीट शो आसा. हय, बाबाक हांव थंय बसयता मुगो आनी ताका थिएटर कितें म्हणटा तें समजयता. कसलो प्रॉब्लम आहा, सावंडाचें कितें जालां, कितें भानगडी जाल्ल्यो त्यो सगळ्यो ताका समजयता. हय, ताका सांग एसेंब्ली चड पळोवं नाका म्हणो. आनी कितें तर थंय एक एक मनीस आहा पळय ते हे कितें जाल्यार भलतेंच सांगता. आनी म्हणजे इंग्लीश बी वापरप, म्हणजे कितें सरेंडर्ड आनी एवरीथींग, म्हणजे इंग्लीश बी कशी तरी मुगो ती यंडर्ड टंगड अशें वापरप मुगो आनी घुस्पून उडोवप. हे कोणे प्रश्न कितेंय विचारूं, उतरां जड जड शब्दान दिवप, कळना थंय. व्हडले व्हडले संदर्भ हाडप मुगो आनी लावप थंय. हय हय हय. बरें, तूं एक काम कर, बाबाक सांग तकली फोडूं नाका म्हणून. आमी आतां निवडून दिल्यात न्हू, तकली फोडल्यात एकदां. आतां टेन्शन घेवं नाका. 6 तारखेक बाबाक, आईक आनी भैयाक तिगांकूय मडगांवच्या रवींद्र पाय तियात्रीस हॉलान आपय. तिकेटी ऑनलायन सुरू जाल्यो. हय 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 हय. हय, ऑनलायन सुरू जाल्यो आनी कावंटराचेरूय मेळटल्यो. हय हय, तुका जाय तेन्ना वच आनी हें घे, कळ्ळें? मागीर आमी टुरा वचपाचें आहा न्हू गो, त्यान पयलीं. हय, त्यान पयलींचे थोडे शो उरल्या पळय, तितूलो हो एक. हां, बाबाक सांग यो म्हणून 6 तारखेक. ओके? बरें, बाय. तकली आनी तो जमनीक मारीत गो. ह्या शेमल्या न्ही पळोवं नाका सांग आं.